आयची जी मिटींग आसली आमची पळय फाटल्या आयतारा धारबांदोड्या जाली। प्रत्येक तालुक्यान आमी आतां मिटींग घेता। आयज पेडणे तालुक्याची बैठक जाली, बरी खेळमेळीच्या वातावरणात बैठक जाली। आयज एक विशेष म्हणजे आमी जे सेन्सस करपाचें ठरयला सर्वे, त्या खातीर मुद्दाम ही बैठक आपयल्ली आनी तालुका कमिटी काडपाक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो। तालुका कमिटी काडल्या आमी, यूथ कमिटी काडल्या आनी महिला कमिटी काडल्या। पेडणे तालुक्यात 2 मतदारसंघ आसा। ह्या 2 मतदारसंघात आता 20-30 लोकांची आमी कमिटी काडलेली आसा आनी तांकां आमी आतां सांगलेलें आहा की तुमी फाल्यांच्यान सर्वे चालू करा म्हणून। सगळ्यांक फॉर्मां बी दिल्लीं आसा आनी जे कितें विशय आहा ओबीसी रिलेटेड जे कितें त्रास जाता पेडणेकार आमच्या नेटी बांधवांक, त्या संदर्भात आमी सरकार दरबारी प्रयत्न करून तो सुटावो करपाचो आमचो प्रयत्न। कितें जालें 2011 जेन्ना सेन्सस केल्ले ते सेन्सस बरोबर नासले, खंयच्या तरी एजन्सीक दिल्ले, तेका लागून ते कोणाक भंडारी आहा तांकां दुसऱ्या समाजाचे भंडारीक घातले। आतां 14 वर्सां जाली सेन्सस करून नासले। आमची मागणी आसली, आमी एका वर्सा पयलीं मागणी केल्ली की आमचो सेन्सस जावचो म्हणून। सरकारान करूंक ना, पूण आमी कितें विचार केलो की आमचो सेन्सस आमीच कित्याक करचो न्हू। आमी जेन्ना सेन्सस करपाक सुरवात जेन्ना हे केलें आमी की इनॉग्रेशन करपाक जेन्ना आमी केलें त्याच दिसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान सेन्सस करपाची घोशणा केली। आमी तेंचें अभिनंदन करता, पंतप्रधानाचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, पूण तेंच्यांनी करूनी, पूण आमी क्रॉस चॅक करपाक लागून आमी ही सेन्सस सुरू केल्ली आहा आनी ही स्टॉप जावपाची ना। ही आमी ह्या म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करतले। 40 जे मतदारसंघ आहा तेज्या पैकी आमी 26 ते 30 मतदारसंघ आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसा आनी त्या तरेन आमचो हे प्रयत्न चालू आसा। सेन्सस बी म्हणटा पळय न्हू, ही आमची पयलो स्टेप्स, म्हणजे आमचे लोक खंय खंय कितले आहा ते आमकां कळपाक। आमी अशें अवेर म्हणटा न्हू आमी 5 लाख आहा 6 लाख आहा, ही सेन्सस केल्या, ही सेन्सस आमी करता न्हू, कोण तरी एजन्सी करना, आमचेच लोक करतले। आतां म्हाज्या गांवांत कितले आहा तें म्हाका खबर आहा, पूण हे आमी प्रत्येक तूं हरमाचो शिरगांव येवपाची गरज ना, शिरगांवचो मया वचपाची गरज ना, प्रत्येकान त्या वाड्यार केली काय आमचो आंकडो आमकां कितले, आमी भंडारी कितले ते आमकां कळटले। जबरदस्त रिस्पॉन्स आहा। फाटल्या आयतारा आमी धारबांदोडा कमिटी काडली, सगळे लायक मायंडेड बरे प्रोफेसर, बरे बिझनसमॅन अशे आसले, लेडीज पासून महिला पासून बरे एक्टीव ते आसल्यो। आयज आमची पेडणे जाली, फाल्यां सकाळी फोंडे आसा, फाल्यां फोंडे तालुक्याची कमिटी काडपाची आसा आनी ह्या 15 दिसां भितर ह्यो ज्यो तालुका कमिटी आहा त्यो सगळ्यो आमी काडून पळय कशें आहा। आतां हे पावसाचे दीस, मदीं कितें जालें आमची जात्रा आसली, थंय मातशी एक गडबड जाली, तुमकां खबर आहा की थंय चेंगराचेंगरी जावन 6 लोक घायल जाले। त्यामुळे हांव शिरगांवचो आसल्यामुळे हांव थंय मातसो बिजी उरलो। मदीं कितें आतां हो म्हयनो म्हणजे कसो मे म्हयनो आनी कशें जालें पेलगाम हे जालें पळय, थंय एक 8 दीस सुमार त्या विशयाचेरूय हे जालें, म्हणटकूच तेका लागून मातशें आमी कमी जाले। पूण आमी आतां जी रेस मारलेली आहा, आमी सुरवात केल्ली आहा न्हू, पूण टायम असो दिना, पूण आमी आमचो जाता तितलो प्रयत्न करून हे पळय टायम असो ना, आमी बेगिना करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। पेडण्यान अध्यक्ष म्हणून गेली 6 वर्सां काम केलां, ताजो म्हाका खुबसो अनुभव आसा। समाजाचे घटक खंय खंय अडटा ते, पण मुख्यमंत्र्यांनी एक गोंयभर एक घोशणा केल्या की काम चुकार जे अधिकारी आहा तेजेर आपूण ताबडतोब कारवाई करतलो म्हणून। आयज ओबीसी संदर्भात जे ऑफिसर येतात ते जर निग्लेक्ट करून जर समाजाक आमच्या पेडण्यान जर त्रास करता जाल्यार त्या कर्मचाऱ्यांची ह्या फुडें गय केली जातली ना। तांकां थेट त्यांची नांवां लिस्ट आहा पळय, जो तलाटी आसूं, मामलेदार आसूं, कलेक्टर, हेर बी खंयच्याय डिपार्टमेंटांतलो ओबीसी निगडीत जो कर्मचारी आसा ताची कंप्लेंट सीएमाक पावतली आनी आमच्या समाजाक जास्तीत जास्त जेंचो न्याय हक्काचे ओबीसी सर्टिफिकेट आसो, हेर बी कितेंय आसो ते मेळटलें, त्या खातीर म्हाजो प्रयत्न आसतलो। 14 अन्याय जालो, अन्याय असो जालो की देशात आमच्या पयले फावट आनी लास्ट टायम कास्ट सर्वे जाली ती 1931 ब्रिटीश इंडियेन, आनी तेन्ना 1931 त्या सर्वेन अशें सांगलें की भारतांत ओबीसीची संख्या आसा ती 52% आसा म्हणून। मागीर 79 मोरारजी देसाय गव्हर्मेंटान मंडल कमिशन स्थापन केलें। 1918
इंदिरा गांधी गव्हर्मेंटान ताका मान्यता दिली आणि 1919 व्हीपी सिंग गव्हर्मेंट नॅशनल फ्रंट गव्हर्मेंटान मंडल कमिशन मानून घेतले आणि मंडल कमिशनान कितें म्हटलें की जी 1931 ती कास्ट सर्वे जाल्ली तेजे प्रमाणे ओबीसी 52% रिजर्वेशन दिवचे 52% रिजर्वेशन दिवचे 1919 हे रिकमेंडेशन जाले प्रोपोर्शन टू द पॉप्युलेशन जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी जे जितले आम्ही 30% आसा जाल्यार आमकां 30% दिवचे 2% आसा ताका 2% दिवचे इंदिरा सोनी म्हणून 1992 सुप्रीम कोर्टान केस घातली युनियन गव्हर्मेंटाचेर आणि सुप्रीम कोर्टान एक जजमेंट जालें अशें जालें की 52% रिजर्वेशन जावचें ना हे कॅपिंग घालया 50%चे टोटल रिजर्वेशन 50%चे वयर वयचें न्हू आनी तें कॅपिंग आयजूय आसा जेन्ना इकॉनॉमीक विकर सेक्शनान 10% दिवचे म्हणून मोदी गव्हर्मेंटान 2019 एक अमेंडमेंट पास केले 103rd अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन तेजेरी एक चॅलेंज जाली आणि 2021 एक जजमेंट जाले 5 जजांचे आणि इकॉनॉमीक विकर सेक्शन हांकां 10% दिवचे न्हू हांव इतले हिस्ट्री कित्याक सांगता की जेन्ना 2014 आमची संख्या कितली आसली गोंयांत हो प्रश्न सोदपाक गोंयच्या कमिशन ओबीसी कमिशनान एक पॉकेट सर्वे केली पॉकेट सर्वे म्हणजे कितें पॉकेट सर्वे तेंच्यांनी एक छक्कर कमिशन म्हणून एक अपॉइंट केलें म्हाज्या गांवान येयले तुमच्या गांवान येयले म्हाज्या गांवान येयले एका घरान बसले पंचायतच्या वोटाच्या आनी थंय ओबीसी हाडूंक लायले आनी आमकां 20% दिया तुमी आमी म्हणना तुमी तेजे दिवया हेजे जशें जितली संख्या तितलें आरक्षण जाल्यार आयज एसटी आसा एसटीक 12% आरक्षण आसा एससी आसा गोंयान एससी 1.9% आसा तिंका 2% आसा आनी हो अन्याय आमच्या भुरग्यांचेर जीएमसीन वच आमच्या भुरग्यांक नॉन क्लिनिकल एप्लाय करूंक जाता क्लिनिकल इन्कम आख्या देशांत आमच्या लोकांक ओबीसी आरक्षण आसा हायर पोस्टार गोंयांत 17 वर्सां जाली सरकारा कडेन भिंडून घेत मागली आयजूय सरकार दिना आयज क्रिस्तांवांची संख्या पळयात 22 ते 23% आसा आनी ह्या आमच्या एसेंब्लीन तिंचे 16 आमदार भरलेले आयज 16 आमदार बाबूश शार्किलान कितलेच फावटी डिफेक्शन केले कितल्याशाच लोकांनी ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षांत उडक्यो मारल्यो पूण त्यांच्या लोकांनी तेंच्या फाटल्यान रावले आनी 25% लोकांनी 16 सीट घातले आनी आमचे भंडारी कितले आसा 30% आनी आमचे आमदार कितले आसा काँग्रेसीन एकूय ना बीजेपीन 2 सिनियर आसा रवी नायक आनी सुभाष शिरोडकर एमजीपीन तुमच्या मतांत तुमच्या तालुक्यांतल्यान जीत आरोलकर आसा आनी सांत आंद्रेच्यान आमचो विदेश बोरकर आसा हे कित्याक संख्या आमची आमी 20 मतदारसंघान आमची मेजॉरिटी आसा आयज आमी बार्देशान वचत जाल्यार बार्देशाच्या 7 मतदारसंघान आमी 8,000चे वयर मतदार आसा आनी 2% आसलेले आयज राज्य चलयतात ह्या 2% लोकांनी आनी ह्या 4% लोकांनी आमच्या पुर्वजांक चेपून दवरले आमकां वंचीत दवरले शिक्षणांतल्यान आमकां सोशली इकॉनॉमिकली आनी एड्युकेशनली फाटीं दवरले आमचे कडेन टॅलंट ना आमचे कडेन टॅलंट आसा आयज आमी झुंज दिवन फायट घेवन फुडें सरतात पेन घेवन जर बरोवंक लागलो जाल्यार आमच्या समाजान एके रातीक नाटक बरोवपी विष्णू वाघ आसलो
मंचाचेर जर उबो रावलो आणि लंडनाक वचून जर गोंयांत वचून जर लोकांक हांसोवन खंयचे पात्र करपी राजदीप नायक एक्टर आमचे कडेन आसा. बऱ्यांतलो बरो प्रोफेसर गोंयांत आसा जाल्यार रामाराव वाघ आमचे कडेन आसा. जेन्ना सूट घालून हायकोर्टान सगळ्या जजांक आनी सगळ्यांचे लक्ष आपल्या कडेन ओडपी अमित पालेकर एक पळयतात एडवोकेट आपले कडेन आसा. आमी स्वाभिमानी शिवाजीच्या आर्मीन ऍडमिरल म्हणून नाक वाजोवपी आणि स्वता 200 बोटीचे रक्षण करपी मायनाक भंडारी आपले कडेन. बाला मापारी जेन्ना पुर्तुगेजांनी आमचेर लढत जालो आस्कोटच्या पुलिशेचेर धाड घालपी बाला मापारी हुतात्मा जालो. तेका काश्मीरो मंत्रो म्हणून ह्या पुर्तुगेज ऑफिसरान आपले जिबी बांदून आस्कोटच्यान बिछयलेलो रक्ताचे व्हाळ जाले. एका मनशाचें नांव सांगलें ना. तो भंडारी आमचे कडेन वॉरियर आसा. आमचे कडेन तारे सारकेलो एक बिझनेसमॅन आसा. गरीब घराब्यान जल्माक येवन गोंयचो मुख्यमंत्री जावपाक शक्य आसलो. आमचे कडेन श्रीपाद भाऊ जो खानाचेर लाकूड मारून चिरपी आनी आपले फॅमिलीक पोसपी आयज इंडियेचो रिकॉर्ड मोडपाचे तयार आसा. 5व्या नंबराचेर आसा. 6 फावटी नॉर्थांतल्यान जिखून गेलो आसा. आमकां तुमी इतले वंचीत दवरले पण आमी वंचीत उरले ना आनी ह्या फुडें रावचे ना. आनी आमचो हक आमी मागतले आनी हो हक मागपाक आमचे परत अन्याय जावचो न्हू म्हणून आमी ही जनगणना करपाक फुडें सरलेले आसा. ही जनगणना कित्याक नाल्यार परत येतले पॉकेट सर्वे करतले आनी आमी आतां ते 2,90,000 आसा पळय ते आमकां 2 लाखाचेर हाडटले. हें जावंक नाका म्हणून आमचो एक संकल्प आसा. आमी आख्या गोंयांत आमचे जे भंडारी आसा भाव भयणां जे जल्मल्ले आसा ते तेजे सगळ्याचे आमी जनगणना करतले. वॉर्ड वायज करतले आनी आमची एक संकल्पना आसा. आमी सादे कोणे तरी प्रवक्तो तो अध्यक्ष ओके एक सिस्टम आसा म्हणून करूंक जाय वेचान जाल्ले. म्हाका म्हाज्या समाजाचो व्हॉलेंटियर म्हणटा. आयज आमी भायर सरल्या जाल्यार समाजाचे व्हॉलेंटियर आनी जो मेरेन आमचे जितले बंधव आसा तिंकां आमी आमच्या कमिटीचेर मेंबर करचे ना तो मेरेन आमी उगी रावचे ना न्हिदचे ना. आयज कांय लोक भिरयतात सोसायटी एक्टाचेर. आमची एक सोसायटी आसा. त्या सोसायटीन डॉक्युमेंट जावं आनी कितें जावं आतां ओबीसी घेतना भायले वाटेंतले इन्कम मागतात. हे जी समस्या आसा ते समस्या आमी एकी कडेन एकामेकाच्या हातान हात घालून काम केल्या शिवाय संघटीत जाल्या शिवाय सॉल्व जावचें ना. आयज कलेक्टर सांगता अशें कितले तरी ओबीसी पेंडिंग आसा पण पालक घेता आनी उबी रावता. ताचेर खंय तरी आमच्या हक्का खातीर आवाज उठोवपाची गरज आसा. मग ते सरकारान घटक आसलो सुद्दां जाल्यार आपल्या समाजा खातीर फुडें वचपाची गरज आसा. आयज प्रत्येक जाण आपल्या समाजाचें काम करता. ज्या समाजान आपलो जन्म जाता त्या समाजा खातीर कितें तरी आपूण दिवपाक जाय ही जाण जेच्या मनान आसात. आनी भंडारी समाजाचे जे रुद्रेश्वराचे भंडारी समाजाचे रक्त जर आंगान सळसळीत जाल्यार आमकां राजकीय क्षेत्रांत न्हू सामाजिक क्षेत्रांत आमी खंय बाजी मारूं शकता. आमचे 8 ते 10 आमदार एक संघान आमी असेंब्लीन धाडू शकता आनी आपली त्या माध्यमांतसून कामां करूं शकता. हांव तुका एक समाजाच्या बाबतींत राजकारण कित्याक जोडटा की अध्यात्म आनी विज्ञान हेची सांगड जाले शिवाय खरें तर विज्ञान कंप्लीट जायना. त्या खातीर समाज आनी राजकारण हे एकी कडेन येवपाक जाय. आमी म्हणटा कितें ते राजकारण आनी आमी समाजाचें काम. पण आयज जर मामलेदारान खाली ओबीसी सुद्दां मागतलो तलाट्या कडेन वर ओबीसी रिपोर्ट जरी धाडटलो जाल्यार आयज राजकीय हस्तक्षेप केलो जाता. राजकीय खंय तरी अडचणी येता. त्या खातीर आपले पंच कौन्सिलर झेडपी आमदार हे मोठ्या प्रमाणात निवडून वचपाक जाय जेणे करून तेंचे एक सेमिनार एक गेट टुगेदर जावपाक जाय. आपल्या समाजा बद्दल जी कितें आस्त आसा ती आमी एकामेकाक सांगपाक जाय. पण तरी आपयता